आमच्या गावामध्ये येऊन आमच्या ही जी देवाची तळी आहे, अशा प्रकारची जी पाण्याचे जे स्तोत्र जे आहे ह्याची सगळीकडे चर्चा व्हावी, सगळीकडे याचा नावकीर्ती व्हावी आणि म्हणून अशा प्रकारची ही किल्ला जो आहे हा तळीमध्येच बांधावा अशी त्यांची संकल्पना होती। आणि यासाठी सगळा जो खर्च जो लागणार आहे याची त्यांनी मुळीच चिंता केलेली नाही। कोणी काय देतील हे काहीच त्यांनी मागे पुढे न पाहता त्यांनी एकाने सांगितलं की तुम्ही पुढे व्हा, जे काय आहे खर्च तो आम्ही कुठेतरी त्याची व्यवस्था करू, नाही तर आपण तो सगळा खर्च आपण देतो असं त्यांनी सांगितलं। आणि त्यांच्यात खरं तर ह्या प्रोत्साहनाने, त्यांच्याच या प्रेरणेने आज हा भव्य दिव्य हा जो किल्ला या ठिकाणी कलाकृती या ठिकाणी उभारलेली आहे। असे ॲडव्होकेट समितीच्या वतीनं आणि सगळ्या शिवप्रेमीच्या वतीनं मी तुमचे या ठिकाणी मनापासून आभार व्यक्त। आज सगळ्या शिवप्रेमी हांगा जमलेले आसा आणि आज खरेंच हें पळोवन म्हाका सरप्राईज दिसता। हें कितें तरी अलगच आज आमच्या गांवांत घडलेलें आसा, जे कोरगांवांत। आणि जो हो फोर्ट किल्लो हो आयज कोरगांवांत म्हाका दिसता हे पेडण्यान फर्स्ट टायम घडलेलें आसा अशें कितें तरी अलगूच। आनी आयज ह्या किल्ल्याचे हांगासर ओपनिंगाक म्हाका आपयलो बद्दल हांव मनाक आजून तुमकां थँक्स म्हणटा पयलीं। आनी तशेंच हांगासर उपस्थित आसलेले आमच्या कोरगांव गांवचे झेडपी रंगनाथ कोलसावकर आनी तशेंच म्हजे भाव आनी भयणानो, ही जी कला आयज खऱ्यांनीच खूब उमेद दिसता। जी कला आयज आमी हांगासर दाखयल्ली आसा ती आयजच्या कोरगांवांत गांवांत न्हू, ह्या आख्ख्या गोंयांत न्हू, ह्या आख्ख्या इंडियेन आमची कला वयतली। ताका लागून हांव पयलीं मनाक आजानसून जे पळय हांगासर कोणी केला ताका एप्रिशिएट करता, कित्याक ही पळोवन खऱ्यांनीच खूब उमेद दिसता। जी आमची कला, जे आमचे पेडणे सदांच म्हणटात पेडणे ही कलाकारांची खाण, हांगासर दिसून येता खऱ्यांनीच ही कलाकारांची खाणूच आसा। तशेंच तुमकां खबर आसा ज्या आमचो गणेश चतुर्थी दिसा सेम अशें तळ्यान एक गणपती हांगासर केल्लो आमच्या कासुल्यान म्हणून, सेम अशीच कला जे आयज म्हाका दिसता ज्यो तळयो आसा त्यो खंय तरी यूज जातात, हेच्या पयलीं केन्ना जावंकूच नासल्यो। ही कला खऱ्यांनीच म्हाका दिसता एप्रिशिएट करची सारकी आसा। आनी ही कला अशीच फुडें भुरग्यांनी इंट्रस्ट घेवचो आनी जी पळय कला खऱ्यांनीच आमच्या पेडण्यान आसा ती कला खऱ्यांनीच आमच्या दाखोवपाची गरज आसा। आनी हांव खऱ्यांनीच उमेद जालो कितें हें पळोवन सगळे हांगासर आनी जे बोटीन हांगासर प्रवास करून हे सायडीन येयलो। आनी ही आयज आमच्या शिवाजीची आयज हांगासर तेंच्यांनी सगळ्यांनी मुर्ती हांगा दवरलेली आसा आनी खूब उमेद दिसता। जे आयज सगळेच आमचे गोंयकार तशे आख्ख्या हिंदीक आयज आमचे शिवचे प्रेमी आसा। हांव सदांच म्हणटा शिवाजी हो हर एक घरान एक शिवाजी असो जावचो तयार। जी शिवाजीची जी हे आसा ती आमच्या लोकांच्या हितून येवपाची गरज आसा। ती आयज खूब बरें दिसता आमच्या आयज हांगासर सगळे जाण आपलो टायम काडून हांगासर येयल्ले आसा। हांव आमच्या आख्ख्या पेडण्या तालुक्याक सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवन पळोवची ही आमची कोरगांव ही कला हांगासर दाखयल्ली आसा ती पळोवची। आनी तशीच हेच्याय फुडें तुमी फुडें सरचे, केन्नाय तुमकां कितें सपोर्ट जाय जाल्यार हांव आसतलो। तशेंच आमच्या पेडण्यान आमचो श्याम शेटये तो खंयसरूच फाटीं सरना, खंयच्याय एका प्रोग्रामाक कसलेंय हें आहा जाल्यार तो सदांच तेजो हातभार आसता आनी तेजो सपोर्ट आसता। तेणी अशेंच फुडें अशें सपोर्ट दिवचो आनी म्हाजोय सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो। आनी हांव आनी एकदां जे हांगासर तेंच्यांनी ही आपली कला दाखयल्या त्या खऱ्यांनीच हांव सल्यूट करता आनी अशीच तेंच्यांनी फुडें कला दाखोवची। आनी हांव सगळ्यांक मनाक आजूनसून देव बरें करूं की आमी आमच्या कोरगांव गांवाचें एक नांव
ह्यो असो किल्लो तयार करून आम्ही अख्ख्या गोंयाकच न्हू तर आम्ही देशापर्यंत पावोवपाची आमचे कडेन कला आसा आणि ती आम्ही कला फुडें व्हरपाची आम्ही ताकद दवरता आणि हे केवळ एकल्यामुळे शक्य ना. ही जी टीम जी आसा ही मागीर ते सार्वजनीक गणेशोत्सव असो किंवा आमचे ही फोर्ट किल्ल्याची कलाकृती असो सगळेचाच रात्रन दिवस धडपड करून ही उबारतात आणि त्याचे श्रेय तांकां अवश्य मेळटा. गणपती सार्वजनीक गणपतीचो तांकां सेकंड प्राइज मेळ्ळो. हांव तेचें अभिनंदन करता कारण त्यांची जी कला ते पेश करतात ताका सरकार दरबारी तेचे यथोच्च पारितोषिकय मेळटा. आज ही सुद्धा कला जी तेंच्यांनी हांगासर पेश केल्ली म्हाका खात्री आसा की हे कलेक सुद्धा सरकार दरबारी अशी जी कला तेंच्यांनी तयार केला हेची दखल घेतली वयतली. हांव खरेंच परतून एकदा तेंचें अभिनंदन करता आणि तेंच्यांनी अशेंच आमचे कोरगांवचें नांव हे फुडें व्हरचें. तेंच्यांनी अथक परिश्रमान जे अशे कितें प्रोग्राम आसात किंवा आर्ट्स आसात ती सगळ्या फुडें हाडपाची तेंचे परतून एकदा अभिनंदन करता. ताका शुभेच्छा दिता.